मायमोगाचं योकार हा मनीषा जाधव सुरवेक पुळ्याच्या हेडलाईन्स। भाऊच्या जैताचे क्रेडिट घेवपाक सरतो आताचो आमदार जीत म्हणटा आम्ही प्रामाणिकपणान केलो जैता खातीर वावर। भाऊक विरोध करपी दयानंद सोपटेय सांगता आपणेच दिली मेळोन लीड। सरकारान ज्या सामान्य मनशाचो आवाज दामपाचो केलो यत्न तांचे जाले जैत, सांगले इंडिया आघाडीचो जैतिवंत उमेदवार कॅप्टन विर्यटोन। 2027 चे विधानसभा वेंचणुकेत करतले 30 आकडे पार, इंडिया अलायन्सच्या फुडाऱ्यांची घोषणा। काणकोण हॉस्पिटलात मुळाव्यो सुविधाच गायब। दुयेंतींचो वाढला आकडो पण सरकाराची पुराय नाडनदर, थळाव्या नगरसेवकान उक्तायलो हुस्को। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। सरकारान ज्या सामान्य मनशाचो आवाज दामून दवरपाचो यत्न केलो तांचे जैत जाले। इंडिया आघाडीचो उमेदवार कॅप्टन विर्यटो फेर्नांडीसान म्हटला, लोकांनी दाखयल्लो विश्वास पळोवन इंडिया अलायन्सामदी आत्मविश्वास तयार जाला। 2027 चे वेंचणुकेत इंडिया अलायन्स अबकी बार 30 पार करतली, युरी आलेमावान घोषणा केली। जाल्यार विजय सरदेसाई म्हणटा डिफेक्शन आणि करप्शनाच्या विरोधात दिल्लो हो कौल। लोकसभा वेंचणुकेचो निकाल लागलो। उत्तरेन भाजपाक, दक्षिणेन इंडिया अलायन्साक जैत मेळ्ळे। इंडिया अलायन्सान एकूण प्रचार आणि प्रभावाचो नियाळ घेताना दक्षिणेन कॅप्टनाक जैतिवंत करप्यांचे उपकार मानले। काँग्रेसीचे अकाउंट सील करूनय, सरकारी यंत्रणा वापरूनय हे जैत जोडिल्ल्यान फुडले जैत स्पष्टपणान दिश्टी पडपाक लागला, इंडिया अलायन्साच्या फुडाऱ्यांनी सांगले। What all of us together felt is that जे म्हाका दिसता 27 अबकी बार 30 पार, this is the agenda of the India Alliance. आणि जे the lesson the BJP should also learn was 400 पार was basically पोकेफार। आम्ही ते मोडीत आशिल्ले, लोकांमध्ये घुसपोट घालून प्रयत्न जे झाले, जी दादागिरी, the way our accounts were frozen, government machinery was used, government employees, I congratulate them because Captain Viryto got a thumping majority even with the voters of the government servant. This shows that the people are fed up of this Bharatiya Janata Party. म्हाका दिसता जे कालच्या दिसाक the BJP spoke of religious polarization was one of the reasons in the south. What happened in the north is something that they need to answer. No doubt that the Congress got eye-catching leads. वेळ्ळे आमकां लीड बर मेळ्ळी, बाणाल बर मेळ्ळी, कुर्तोर बर मेळ्ळे, नुवें बर मेळ्ळी, पूण दुसरे मतदारसंघान जावं फातोड्डा, जावं मडगांव, जावं केपें, जावं सांगें, जावं कुरचोरे, जावं कुंकोळे, हिंगाय आमकां भरपूर मतां पडली। सो गोंयकाराक जेन्ना तूं डिवायड करपाक सोदता, गोंयकार डिवायड जावपाक ना। आणि द लेसन दॅट द BJP should learn is that the BJP works 24/7 to polarize, and it was the idea of our leader Rahul Gandhi under the India Alliance banner, and he is basically committed towards the unity in diversity that India stands for. ही विक्ट्री गोंयच्या लोकांची, नॉट ओन्ली साऊथ गोवा बट सगळ्या गोंयच्या लोकांची। कित्याक ही जीत जाल्यार तातूंत दाखोवन दिलें की आम सादारण गोंयकार जिखलो। आम सादारण गोंयकाराचो जो आवाज आसा, जो दामपाक केल्लो ह्या सरकारान, म्हाका दिसता ते जैतिवंत जाले। डिस्पायट ह्या सरकाराचो प्रेशर, गव्हर्मेंट मशिनरी जावं मसल पावर, मनी पावर सगळे यूज केले, तरी पूण लोकशाहीची जीत जाली, लोकांची जीत जाली। हांव सगळ्यांक आभारी। ह्या फुडें हिंदू, मुसलमान, क्रिस्तांव करपाक मेळचे ना, सगळ्यांकच भाजपा सरकाराचो वीट आयला। लोक सादूर जाला। ताणें भाजपाक घेवन विविध विशयावयली आपली नाराजी हे वेंचणुकेन उक्तायली। डिफेक्शन आणि करप्शनाच्या विरोधातलो कौल लोकांनी दिलो।
ओरिजिनल बीजेपीन डुप्लिकेट बीजेपीच्या विरोधात काम केले. इंडिया घटक पक्षाचो एक घटक विजय सरदेसाईन सांगले. That this is not a victory for any individual or for me or for any party. It is a victory of the people. The people in subordinate, where the candidate of the Congress party may have not even reached. Even they are affected by this emotion of being against defection or being against corruption. थंयच्या लोकांक सर्टिफिकेट काडपाक पयशे लाच दिवचे पडटा आसतले. थंयच्या लोकांक कन्वर्जन करपाक पयशे खाता आसतले. थंयच्या लोकांक कितें सादें गव्हर्मेंट काम करपा खातीर ब्रायब दिवची पडटा आसतली. करप्शन ते पळयता आसतले म्हणून तांकां ते रागान ताणें वोट क्रॉस मारला. कितले 6,000 लोकांनी वोट क्रॉस मारला. सो हांगा कितें If you go to see सिंपल थिंग इज हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान म्हणून धरनाकात सगळ्या गोंयकारांक हांचो वीट आयला. इशू इज डिफेक्शन एंड देन करप्शन. They have understood a model that you break people's parties and you make your party big. Why? To rob, to make money. Who's going to pay that money? People have to pay that money as bribes. So defection and corruption हो तो मॉडल हा. ह्या मॉडलाचे विरुद्ध वोट. ताजे फुडें सेक्युलर प्रोग्रेसिव्ह फोर्सीस केप टुगेदर. गोंयची जनता म्हणटी सेक्युलर प्रोग्रेसिव्ह आहा. धर्मनिरपेक्ष आमी सर्व धर्म समभाव मानपी लोक. आमकां सगळ्या धर्मांक बरें लागी उरलेले. गोंयांत प्रायम मिनिस्टर बरो उलयलो. बीजेपीचे विरुद्ध झगडपाक एक यंग लोक आसले जांकां फायर इन द बेली म्हणटा आसा ते मनशांक लोक मत मारता. मनोज परब कितेंय म्हणलो आमी सदांच ताका वोट स्प्लिटर म्हणटात पूण मनोज परबाक 45,000 मतां मेळप म्हणल्यार ताका नॉर्थ गोंयचे जनतेन सिरियस प्लेयर म्हणून धरलो. आमचे परस मे बी चड धरनाका म्हणून ताका ती 45,000 मतां मेळ्ळी. ती काँग्रेसीची मतां मेळ्ळी आसतली ती बीजेपीची मतां मेळ्ळी आसतली पूण ताका एक मातसो ताजे फायर इन द बेली ताका आसा अशें लोकांनी धरलां आसतलें. कित्याक 45,000 लोक पिशे हाडून शकतात. कित्याक हांव ताजो क्रिटीक अदरवायज आमचे कांय तशे बरे संबंद कांय ना पूण हांव हे उलयता इज जस्ट एन ऑब्जर्वर स्टुडंट ऑफ पॉलिटिक्स की जो मनीस सिरियस आहा ताका मतां मारतात आनी मतां म्हणटा ती कोणाचे बापायचे बेस न्ही. बीजेपीचे ओरिजिनल बीजेपीचे अगेन्स्ट काम केलो. कित्याक डुप्लिकेट बीजेपी जे आयल्या कालचे ते डिफेक्टर आयल्या फक्त पोस्ट घेवन पयशे खावपाक ते आयल्या तांचे बऱ्या खातीर आयल्या तांचे फॅमिलीचे फाउंडेशन घालपाक आयले भुरग्यांक लॉन्च करपाक आयले अशें तांकां दिसलें म्हणून ओरिजिनल बीजेपीन ताचे अगेन्स्ट वोट. खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जाला खूब कडेन जालें. सियोले पळय मडगांव पळय मडगांव जाला 100% मडगांव फॉर्म म्हणटा तो भाले केल्लो. दिगंबर कामत आसप आनी बीजेपी आसप बरोबर. लीड कितली 10 मतांनी. मडगांवान आहा 12 वॉर्ड. 12 वॉर्डान 2 वॉर्ड जिखता तो. लीड फकत 2 वॉर्डान मेळटा. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आणि भक्तीपय बाळगी. वारो घोळटा तशें सूप धरचें पडटा. शेतांतच न्हू राजकारणातय. उत्तरेत वेंचणुके आदी भोव टिका आनी अंतर्गत विरोध जावनय श्रीपाद नायकान जैत जोडले. 7वे खेपे तो खासदारकेचो सोपूत घेतलो. भाऊन उत्तर गोंय राखले खरे पूण भाऊ जाणटो जाला. ताका तिकेट दिव नाकात म्हणपी ताच्या यशाचे स्त्रय घेवपाक फुडें आयल्यात. भाऊ जाणटो जाला ताका तिकेट दिव नाकात अशें भाजपाच्या दयानंद सोपटेन म्हणिल्ले. आता तोच सोपटे म्हणटा भाऊक सुमार 4,000ची लीड दिवपाक आपूण वावुरला. पळयात त्याची गॅरंटी. ज्या पद्धतीन आज लोकसभेच्या इलेक्शनाचो रिझल्ट प्रामुख्यान नॉर्थ गोंयांत जाल्लो आसा आणि ज्या पद्धतीन 6 फावटी आमचे श्रीपाद भाऊ नायक हांकां 1 लाखा वयर जी लीड मेळिल्ली आसा. कारण हांव याद जाता 2019 जेन्ना 5 फावटी निवडणूक जिखले उत्तर गोंयचो खासदार म्हणून तेन्ना 80,000 प्लस पण 6 फावटी तातूंत वाड घालून 1 लाखा वयर तेंचे लीड घेतले. आणि हे लीड दिवपाक प्रामुख्यान मांद्रे मतदारसंघात आमी जशें सुरवात पासून ठरयल्ले की जेन्ना श्रीपाद भाऊची उमेदवारी डिक्लेअर जाली तेन्ना प्रेसाकय सांगले की मांद्रे मतदारसंघातून कमीत कमी 14,000 ते 15,000 मतां भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार श्रीपाद भाऊ आहा तांकां आमी दितले. आज प्रत्यक्षान रिझल्ट जेन्ना जालो जाल्यार ह्या मांद्रे मतदारसंघातून ह्या मांद्रे मतदारसंघाचे भारतीय जनता पक्षाचे जे कार्यकर्ते आहात
बूथ नंबर 1 ते 48 पर्यंत त्या सगळ्या बुथाचे कार्यकर्त्यांनी परत एकदा अभिनंदन त्या खातीर करता की ठरवून आपापल्या बुथाचे त्यांच्यानी मतां दिल्ली आसात आणि जेचोच परिणाम म्हणून टोटल वोटिंग जी जाली 26,428 तेतुंतली 13,768 ही मतां आमकां भारतीय जनता पक्षाच्या उमेदवाराक आमी दिल्ली आसा आणि आमी म्हटलेले आमी लीड दिता आसतना कमीत कमी 4,000 ते 5,000 ची लीड आमी दितले. आज प्रत्यक्ष या मतदारसंघातून श्रीपाद भाऊ म्हणजे बीजेपीचो उमेदवार तांकां लीड ही 4,905 मतांची दिल्ली आसा. दक्षिण गोंयात भाजपाक हार पत्करची पडली. आम्ही तितले खोशी नात. ऐकात वास्कोच्या आमदाराची खंत. We are not very happy with the results. आमी एक्सपेक्टिंग एटलीस्ट 5,000 लीड आमची आसतली म्हणून. पूण 2-3 गोष्टी आमच्यो जाल्यो त्यो मातच्यो आमच्या अगेन्स्ट गेल्यो. हो वास्को कशें आसा, वास्को सगळ्या समाजाचे लोक आसा, यूपीचे लोक, कर्नाटकाचे लोक, सगळ्या तरेचे लोक आसा आनी हे सगळ्या लोकांचो हो वेडिंग सिजन आशिल्लो. सो आमचे 1000 वोट पयलीं म्हणटा ते थंय गेले. तातूंत भितर गरमेचे दीस आशिल्ले बट दॅट इज नॉट एन एक्सक्यूज. आमचे लोक भायर आशिल्ले तो आमकां खूब मार बसलो. थोडे कडेन आमकां म्हणजे वोटींग पर्संटेज आज आमी बसतले खंय फॉल्टर जाले नाल्यार खंय आमचें कितें चुकलां वी वील डेफिनेटली स्टडी. इट इज नॉट दॅट बट आमकां दिसताली की एटलीस्ट 5,000 लीड आसपा जाय ती 2,600 जाली वीच वी आर ऑल्सो नॉट व्हेरी हॅपी. बट वी वील स्टडी वॉट इज द रिजन्स वाय वी हॅव म्हणजे इतले आमकां 1,000-1,500 आमी खंय कमी पडले ती स्टडी करून आमी हें पडलें. पूण ओवरऑल आय थिंक सो लीड पळोवपाक गेल्यार वी आर नॉट व्हेरी हॅपी आनी वी डेफिनेटली वॉन्टेड अ लीड ऑफ 5,000. मांद्र्या भाऊक सोपटेन मतां मेळोवन दिली जाल्यार जीत आरोलकारान कितें केले? आरोलकाराचे योगदान शून्य असले. ताणे वावरच केलो ना काय कितें? निमण्या खिणाक मांद्रेच्याच लक्ष्मीकांत पार्सेकारान श्रीपाद नायकाक तेंको जाहीर केल्लो. तेचेय योगदान आसतलेच. श्रीपाद नायकाच्या जैताचेर मांद्रेचो आताचो आमदार जीत आरोलकारान कितें म्हटलां पळोवया. कंबायनली सगळें जालां. एकट्यान कोणी क्रेडीट घेवचें न्हू. कंबायनली आमी म्हणजे दुसरे उलयता म्हणून आमी उलोवचें ना. दुसरे कित्याक मातशे खंयचे भ्रमांनी आहात तांकां आसुनी आमी कंबायनली काम केलां. भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी केलां आनी मोगो पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी ताका लागून सक्सेसफुली लीड ही मेळ्ळी. पळय कोण क्रेडीट घेता ते घेवनी कांय प्रॉब्लेम ना. सगळ्यांक खबर आहा, सगळे जनतेक खबर आहा आमी काम कशें केलां तें, दीस रात कशें वावरलें तें. आनी म्हाका दिसता रातची 2-3 जाताली 2 मेरेन तरी रातभर जागरणां केल्लीं आहा. कित्याक आमी जो शब्द दिल्लो जे उतार दिले आनी अलायन्स पार्टनर आसल्या कारणान आमकां पोट तिडकीन कामूय करपाक जाय. आमी जे तुमकां खबर आसतली नाराजी कशी आसली आनी स्थानीक उमेदवार ऑपोजीट आसल्या कारणान आमचेरूय प्रेशर कितलो आहलो. म्हणजे इतले कॉन्फिडन्स आहले जे आमी आमचे बरे मागते जे आहले म्हणजे मेन सिटीन पणजेन जे कार्य करताले तांकां सुद्दां डावट आसलो की बाबा हांगा लीड येतली की ना. कित्याक स्थानीक आसल्या कारणान परत 5-10 आमदार आसलो, खासदार आसलो, तेचे कॉलेज आहा, स्कूल आहा मांद्र्यान, हाय सेकंडरी आहा, तेचे स्टाफ आहात, म्हणजे तेचे रिलेशन सगळे कडेन कनेक्शन्स आहा. म्हणून ते इतले आसतना लीड बाबा कशी हाडप हे आमचे टार्गेट आसले आनी डेफिनेटली आमी तेचे सक्सेसफूल जाले. पळय कोण कितें उलयता तेचे कमेंट्स करया नाका. सेंट्रल कमिटी जी आहा म्हणजे अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचो तशेंच मुख्यमंत्र्याक तांकां सगळें खबर आहा मतां कोणाची आनी कशी येयल्यात ती. कित्याक तेंच्यांनी पर्सनली इंटरॅक्ट केला हांगासर. तुमी जाणात CM हांगासर पर्सनली येयला, कॅम्पेनिंग केल्या आनी सगळ्यांक खबर आहा मतां कशें. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राज्य प्रदूषण मंडळ आणि GIDCन उद्देगीक वसणुकेतले उदक आणि वायू प्रदूषण बंद करपाचे दिकेन पावलां उबारल्यात. स्टील उद्देगा खातीर प्रक्रिया केल्ल्या उदकाचो वापर करपाची आणि हवेचो दर्जो मेजपाची यंत्रणा वापरतले. प्रदूषणाचे बाबतीत गोंयांत कुंकळी नंबर 1 आसा अशें गोवा स्टेट पॉल्युशन बोर्डान जाहीर केल्ले. As far as agriculture is concerned, I have a lot of contribution also, because we have been our place is still maintaining that what with greenery we had, and the pioneer is, I think I can probably say me, because what it was some 10 years back, we had agriculture ministers in our constituency. Agriculture went down from 100% to 40%. I took it back to 90%. I hope to touch 100%, but I don't know whether I will.
that 10% we have to be fished out. What he says is that pollution we have to we have to continue the pollution, but then pollution also, one thing is sure, it changes. Sometimes it fails, plant fails, sometimes everything fails, there are issues. Even the STB plants fail, this fail, that fail. But then we have to start hard to see that Kumkolin pollution is taken care, and you have the best industrial state which was not the best industries. Because one tripping of the high tension wire, there are at least 4 trippings of the LD. 4 trippings at one place becomes 12 trippings in another place. The whole line gets disturbed just because of one coconut leaf in one place. So now 15th of June to 15th of May to 15th of June is the period where we have the worst problems. They have the worst problems during that time, because that is the breathing period for the entire season to stabilize, or the electricity whole system to stabilize. Once it is 15th of June, it stabilizes. Then there are less problems. Whoever has to go, whatever has to go. On the first train, second train goes. So at least till November you have no problem. After November, new problems start. I'm very practical because I know exactly what is happening, and no one can beat me in this knowledge. At least as far as my constituency is concerned, I don't know what is happening here. So I think it must be same. Well, I would request you, although I have said the other side of it, to assist us in having this problem solved. Because I am so clear about what we want and what we don't. So I asked, I want to just tell Mr. Patil that I have had n number of meetings for these things. We have a big problem as far as our industrial estate is concerned. We are the highest polluting industrial estate in the eyes of our Kunkari and the surrounding Ambawali people. Though we have tried to control to a large extent the steel industry pollution, but as I already mentioned, that there is nothing called finishing line. But has and want, there's a gap. And how we can shorten this gap. So for which I would appeal you, around 700 KL water is being in the fish, 500 KL is required by when we have that data, there's no design of the data. But if you have any issue, I would appeal you, because within 4 corners of the wall, and we are like your partners in the growth, come with the facts. Please tell, this is my problem. Probably this problem is not complying with the law. Be open and tell us. We'll tell you, okay, we'll give you time. But we have intention to resolve this issue. So please understand, 5 people complying, 1 person not complying, get bad names to everybody. And spoken in this state, unfortunately, I would little disagree with Kenny Bob saying that all the time polluting. Let's stop that. Come with a positive friend. We are green. We'll become better than we are now. Let's have a timeline. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गावकर आणि सानिका नागवेकर. काणकोण हॉस्पिटलात मुळाव्यो सुविधाच नात. दुयेंतींचो आंकडो वाडला, पूण हॉस्पिटलात सारक्यो सुविधा ना जाल्यार फायदो कितें? काणकोणकारांक प्रश्न पडला. सरकारान पुराय तरेन आडनदर केल्ली दिश्टी पडटा. ही अवतिकाय पळोवन थळाव्या नगरसेवकाक लेगीत हुस्को जालो. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. सध्या काणकोण तालुक्याचो खंय स्पिडीन विकास जाता, आनीक एकंदरीत जर विचार केलो जाल्यार काणकोण तालुको खंय 2030 म्हळ्यार खंय टॉप लेवलाचो जातलो, आनीक काणकोण हे मॉडेल जातलें अशें म्हणटात. पूण जर काणकोणाची जर परिस्थिती जर पळयली, आनी खास करून काणकोणच्या हॉस्पिटलाची जर परिस्थिती पळयली, हॉस्पिटल हांगासर चकाचक आसा, पूण ह्या हॉस्पिटलांक दोतोर ना, खंयची हे फॅसिलिटी ना, त्यो फॅसिलिटी ना, दोतोरांक रावपाक जागो ना, खंयचे एक्सरे मशीन सारके ना, जाल्यार अल्ट्रासावंड करपा खातीर ऑपरेटर ना, अशे कितलेशेच प्रॉब्लेम आसा. पूण हे प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर कोणूच मुखार येना. काणकोण तालुक्यांतल्या म्युन्सिपाल्टीचे एक नगरसेवक शुभम कोमरपंत हाणें हो विशय दोतोरां कडेन उलयले उपरांत ताणें सांगलें की ज्यो गजाली प्रॉब्लेम म्हणून आसा, आनी तातूंतले आपूण स्वताक जावन कितें कॉपरेट केलें जाल्यार त्यो गजाली शॉर्ट आवट करपाक शकता अशें ताजे कडेन डिस्कशन केल्या उपरांत ताणें कांय मच्छर किलर्स किंवा चेरवील सारक्यो ज्यो पेशंटा खातीर अत्यंत म्हत्वाच्यो आनी गरजेच्यो गजाली आसा, त्यो गजाल्यो जवळ जवळ सुमार 70 ते 75 हजार खर्च करून आयज तांकां ताणें डोनेट करून दिल्लेले आसा. मेन उद्देश कितें आहा, आयज आमकां गव्हर्मेंट हॉस्पिटल सोडून आमच्या काणकोणकाराक आनी उपाय ना, पर्याय म्हणटो ना आनी खंय वचपाक.
आतां तुगेलो हो आमकां 24/7 सर्वीस मेळटा ह्या काणकोणाक नाल्यार आनी खंय आहा काणकोण भितर हॉस्पिटल खंयच ना. म्हणजे आमी ते राखपाक लागून आमी चिंतले कितें आमच्या ग्रुपान आमच्या टिमीन चिंतलें हें आमी सांबाळपाक हे आमच्या डॉक्टरांक आनी तांकां बूस्ट करपाक आमी सायडीच्यान आमी तांकां कितें मदत दिवपाक जाय तें विचारया. त्या पद्दतीन आमी तेंचे कडेन गेले म्हणटकीर आमकांय ते सायडीच्यान कळोन येयलें जाणून येयलें की तेंच्यान लेटर कितलें गेलां PWD कडल्यान तांकां रिस्पॉन्स मेळटा. ते गव्हर्मेंट सर्वंट जाल्ल्यान वखन काय हे आतां आमी एक राजकारणी आमी वखन बॉब मारूं शकता कितें करूं शकता ते काय बॉब मारूं शकना. तें सांगूंक शकता आमकां ती लेटर करत रावतात तेजी पळोवपाक गेल्यार येदी व्हडलीशी फायल आहा. आतां हांवें ती फायलीची कॉपी मागला एक लेटर केला म्हाका तुमी एक दिवचें की जेणे करून म्हाका वचोन तेंचे कडेन फॉलोअप करपाक मेळटा. जेन्ना हांव चायल्ड वॉर्ड आहा थिंगाय विजीट दिली आमी चायल्ड वॉर्डाक पळोवपाक गेल्यार मेल वॉर्ड आनी चायल्ड वॉर्ड एकूच कडेन सकाळी शिफ्ट करपाक जाता पूण शिफ्ट करतलो जाल्यार तितून रेनोवेशनाची गरज आहा. जेन्ना तांकां विचारलें हांवें म्हणलें हो वॉर्ड केन्ना शिफ्ट जातलो ते म्हणपाक ना आमी PWD कडेन घातले आहा लेटर केल्ले आहा की आमकां जाता तितले बेगीन रिपेर एंड रेनोवेशन जायना. पयल्यार आमी ते नंतर हांव गेलो PWDन गेल्यार ते हांवें विचारलें तेंकां हांवें चायल्ड वॉर्ड म्हणून आमकां सद्या डेंगू केसीस वाडटा मेल आनी चायल्ड वॉर्डाक एक कडेन दवरपाक शकची ना आमी केन्ना म्हळ्यार जावंक शकता. तेजेर तो म्हाका सांगपाक लागलो की आतां म्हणपाक एस्टिमेट केला केले नंतर ती फायल प्रोसेस जावपाक जाय एक्सपेंडिचर सँक्शन जावपाक जाय फायनान्शियल अप्रुवल जाय वर्क ऑर्डर मेळपाक जाय ते नंतर कॉन्ट्रॅक्टरान काम स्टार्ट करपाक जाय. म्हणजे ह्या पिरियडाक तुगेलो कितलो टायम वयतलो हे कितलो तुगेलो असो अंदाजान वयतलो तो म्हणपाक आनी एक वरसभर सुमार वचपाक शकता आनी एक वरस तुगेले आमकां अशें भुरग्यांक अशें त्रास काडूंक पडटले. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आणि भक्तीपय बाळगी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. राज्यात 9 तारखेमेरेन IMDन येल्लो अलर्ट जाहीर केला. बिरेस्तारा कांय सुवातांनी कमी चड पावस पडटलो. मळबात कुपा दाटतली. उष्ण हवामान तिगून उरतले. आजचे चढावत आणि उणे तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. आणि आजचे हे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगाचो.